ही विनंती करतो. मनपूर्वक स्वागत करता. आता रणमाले म्हणल्यार थोड्यांक प्रश्न पडटा, कोणें नांव आयकलां नांव आयकूंक ना, थोड्यांक कांय खबर ना की रणमाले म्हणजे कितें. म्हाका खुबशे फोन येयले, रणमाले कितें. हांवें म्हणलें तुमी येवन पळयात, हांव सगळे डिटेल तुमकां सांगिना. बरो वो सादरीकरण आसा, कित्याक हांवें स्वता पळयलां. हांव जे सम्राट क्लब मार्शलां तेंचो गोमंत रंगभुमी दिन जो तेंच्यांनी मनयल्लो पणजे कला अकादमी ब्लॅक बॉक्सान, तेन्ना तेंच्यांनी हे सादरीकरण थंय दवरलेलें. आनी हांव म्हाजो सेक्रेटरी रामा केरकर आनी आमचे एक्स प्रेसिडेंट बाब रमाकांत आमी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसले आनी आमी ते रणमाले थंय पळयले फर्स्ट टायम आनी आमकां ते खूब आवडले. आनी तेन्नाच आमी ठरयलें की हें सादरीकरण आमी हांगा करतले, सम्राट क्लब हॉल्टोना घडोवन हाडटले. म्हणून आमी त्याच दिसा जे तेंचे डायरेक्टर आसात तांकां हांवें त्याच दिसा सांगलें की आमचो जो तुमचो प्रयोग आसा आमकां खूब आवडला, हांगा हॉल्टोना गांवांत आमी एक करुया म्हणून. 70 गांवांनी जातालें, पूण हळूहळू करून कालांतरान ती लोककला थोडी थोडी बंद जायत गेली. आनी कित्याक लागून तर हांव आतां ही आमची शोडवांक घेतल्या. एक्चुली आमी जेन्ना मांडावले रणमाले करता तेन्ना आमी दादलेच आमची बायलां जातात. पूण कशें आसा आतां हे दादले भुरगे आनी ते हे काम सोदिना, कापड गाडे म्हणटा ते कापड गाडे जायना. आनी मांडार जेन्ना आमी सादरीकरण करता तेन्ना आमकां ते घेवंक मेळना, चोडवांक घेवपाक मेळना. पूण आमी अशें भायर प्रेजेंट केलें कांय ना. पूण रणबाले हे 2 तरेचे आसता. एक कुटयेचे रणबाले म्हणटा, जेन्ना आमी कुमेरी शेती हाडटाले तेन्ना कुमेरी शेती हाडल्या उपरांत ती सावळ जाता तेका आग घालताले तेन्ना एक रणबाले जाताले. मागीर आमी संवसार पाट्याक रणबाले करता, शिगम्यातले रणबाले जाता. आतां हळू म्हणजे आमच्या गांवांत 7-8 रणबाले उरले. ते बंद पडलेले रणबाले चालू करचे अशें म्हाका दिसलें. आनी हांवें आमच्या गांवांत म्हाका दिसता 50-60 वर्सां पयलीं केन्ना तरी पयलीं रणबाले जाताले ते बंद जाले. आनी आमच्या गांवांतल्या सगळ्या भुरग्यांक घेवन एकठांय करून हांवें ते रणबाले हे करपाचें जाय जालें मनाक धरलें आनी हांकां सगळ्यांक तयार करून आमी आता हे रणबाले प्रेजेंट करता. आतां रणबाल्या बद्दल सांगपाचें म्हणजे रणबाल्याक ढोंगा आनी सोंगां आसता. ढोंगा ही देवाची, गणपती, सरस्वती, नेटवो, आनी सोंगां ही गांवांत तेन्ना त्या टायमार म्हाले केन्ना चुकोवन म्हालो येतालो. 1-2 म्हयन्यांनी 3 म्हयन्यांनी म्हालो येतालो. आनी तो म्हालो मागीर सगळ्या लोकांचे एकठांय मदीं खंय तरी कोण गेले बसोन ते कॅच मारतालो. अशें म्हणजे गांवांत कितें की कोण तरी येयलो, आतां एक धनगर समाजाचो धनगर कोणी येयलो जाल्यार तेंचे आमी रंग हाडटा समजे तेजे. तशेंच कितें तरी गांवांत घटना घडली, दोगांक झगडले आनी दोगांक कोण तरी भाव जोडीक झगडटात, तेच आमी प्रेजेंट करता. रणबाले म्हणटा. रणबाले आमी सगळे तुका डिटेल्स सांगना, प्रेजेंट करता ते कळटलें. चड कितें उलयना. रणबाले आमचे 70 आतां 7-8 ग्रूप उरले. आमच्या सह्याद्रीच्या पट्ट्याक रणबाले जाता. म्हणजे हांगा आमच्या महाराष्ट्रान आंबेली, मागीर गणकुवी, चोर्ला, तशेंच आमचे करंजळ गांवांत, धर्मे गांवांत, काणकोणा सायडीन खंय तरी जाता एक रणबाले. तुमी हांव आतां रणबाले सादर करता तेन्ना तुमी पळयात बॉन्डिंग आसा, कित्याक आनी संस्कृती आसा ती संस्कृती मेंटेन करपाचें काम ते करीत आसा. आतां रणमालाक हो कार्यक्रम 70 जाता. आमच्या म्हापशा सारकेल्या गांवांत जायना. अशी एक्चुअली म्हापसा कलाकारांचे माहेरघर म्हणटात. सगळे बाबतींत ते फुडें आसता, तर थोड्या बाबतींत मागीर हे पडलेले आसा. हांव म्हापशान खूब आसा, हांव कार्य करीत आसा. हांव पॉलिटिशियनूय आसा, हांवें कॉन्टेस्ट केल्ले आसा इलेक्शनाक. आनी जे जी संस्था आहा घेवन AMC कॉलेज तेणें सांगूंक ना. ज्ञानप्रसारक मंडळ कॉलेजचो चेअरमॅन आनी 43 वर्सां हांव थंय संलग्न काम करीत आसा. जेन्ना रणमाले हातीन म्हाका सांगलें एज अ चीफ गेस्ट म्हाका येवपाचो आहा म्हणून, त्या वेळार हांच्या हांवें तुमच्या अध्यक्षाक हांवें फोन केलो दुसरे दिसा, रणमाले आसा कचरे म्हणून. ताणें म्हाका सांगलें हांगा तूं डिस्कस कर आनी तुका कळटलें.
जेन्ना हांव गेलो भितर त्या वेळार कळ्ळें रणमाले लोकनाट्य आसा आनी ते चडशे नॉर्थान आमच्या सत्तरी भागांत जाल्ले आसा. तेचे नेपथ्य बी कांय नासता. जे पात्रां आसतात तीच उबी रावल्ली आसता आनी त्या पात्रांसून ते पार्टी येता. तितून व्हडलें संगीत नासता. खंयचे ते येता ते पिकयतात आनी जेन्ना ते स्वागत जावं आनी कितें करतात ती स्टोरी थंय ते डेवलप करतात अशें ताणें सांगलें रंगमाला म्हणून. म्हणजे जे म्हाज्या वाचनान येयलें तेन्ना. आनी रंगमाला आतां गांवकारान सांगल्या प्रमाणे म्हाजे बी हे आमच्या नाशेल क्लबाचे सम्राट क्लबाचे अध्यक्ष ताणें सांगलें रंगमालाचे बद्दल कितें त्यांच्या सगळी करता म्हणून. महाराष्ट्रानूय आसा थोड्या गाड्यांत हातून जे घरांनी केल्ले आसतात रंगमाला लोक आतां पयलीं शिक्षण नासल्या कारणान ते अशेंच करीत आसले. ते लिखाणूय बरोवन दवरून नासले कितें येता ते तोंडाक उलयत. पण आतां मातशें बरें येयलें आसा आनी रणमालान व्हडले लोक सुद्दां शिकलेले आर्किटेक्ट इंजिनियर अशे जे कोण आसात ते सुद्दां काम करतात. ते